पयली वैक्सीनाचो डोस दुसरो डोस घेवपाचे हे आशिल्ले ते ड्युरेशन आशिल्ले कमी आशिल्ले देड म्हयने आशिल्ले नंतर दोन म्हयने केले आनी नंतर ते सादारण तीन म्हयन्याच्या आसपास 86 डेज केले म्हणजे 86 दीस हे दोन तीन दीस दिल्ली आशिल्ले कारण हांव घेवंक शकलो ना 28 तारखेकच पूर्ण जाले आयल ते बरोबर काल हांव आयलो आज दुसरो डोस घेतला सगळ्या नागरिकांक विनंती आसा की वैक्सीन जी आसा ते कोरोनाचेर एक शेवटची लढाई जिंकपा खातीर एक शस्त्र आसा आनी ते आमी प्रत्येकान करूंक जाय पेटेरिना वॅक्सिनेशन हांव बरो उरोंक शकतलो पूण हे खरोखरच आमच्या जिवाक धोकादायक आसा आनी ताका लागून प्रत्येकान दोनूय डोस हे खंयचीच कसलीच विचार न करता जरी कोणी अफवा घातले कोणी चुकीचे इन्फॉर्मेशन ते इन्फॉर्मेशनाकडे लक्ष न दिता दोनूय डोस पूर्ण करप आनी ताणें आपलो जीव ह्या कोरोनाच्या माध्यमातून राखून दवरप हे अति महत्वाचे आसा म्हणून सगळ्यांक हात धरून विनंती आसा की प्रत्येकान हे दोनूय डोस घेवन आपले खरे जीवनाचे उद्देश जो आता सारको.